Former Chief Minister and Defence Minister Manohar Parrikar's birth anniversary was observed at Manohar Parrikar Junction, Para, where Kalangud MLA Michael Lobo paid floral tributes. Lobo remembered Parrikar's vision, simplicity, and lasting contribution to Goa's development, stating that his legacy will continue to inspire future generations. मनोहर पर्रीकर वो ये महान नाव येता ते काळान म्हणजे this generation and the generations to come, people will not forget this name. There are so many reasons, endless reasons for this name not to be forgotten. सगळे घरातली जाणटी मनोहर पर्रीकराचो उगडास करता, पैसे अकाउंटान येयले काय आणि अकाउंटान येवंक नाही जाल्या करता, दोन्ही वाटेन आपले 2000 येवंक ना म्हणटा मनोहर पर्रीकरान दिल्ले त्या टायमारसून आमची बायलां जी चुली कडेन वयता एवरीडे, चूल चालू करचे पयलीं पैसे येयले म्हणटा मनोहर पर्रीकरान 1500 धाडले. मनोहर पर्रीकर त्या दिन म्हणटा उगडास हो या मनशाचो, या अशी व्यक्ती जावन गेली की प्रत्येक मनीस जाणटो आसूं, एक बायल आसूं, जी काजारी बायल आसूं वा सिंगल लेडी आसूं, जो भुरगो फिजिकली एबल्ड आसूं, स्पेशल चाइल्ड आसूं, जेची more than 80% फिजिकली डिसेबल्ड आसूं, स्पेशल एबल्ड म्हणटा आमी, फिजिकली हँडिकॅप अशे तेंची पेरेंट्स आसूं, ह्या मनशाक विसरोंक शकना. आनी लग्न जाता पळय तेन्ना घरातली पेरेंट्स आनी लग्न जाता ती ते चेडू, आणि लग्न झाल्या उपरांत 1 वर्सा नंतर तेजो घोव, हे सगळे तेजो उगडास करतात की 1 लाख केन्ना येतलो पळय तो. आणि म्हाका दिसता त्या खातीर मनोहर पर्रीकर आमच्या घरान, आमच्या चुली कडेन, आमच्या लग्ना कडेन, आमच्या जाणट्या कडेन आयज पासून जिवंत आसा. He is still alive, and we remember this great personality for his thought process, for his future thinking, and his last words, be positive. Only for this reason that his whole life he was very positive with what he was doing on his everyday life, whether he was in opposition with 4 MLAs, with 10 MLAs, when he became the Chief Minister of the state, where I was part of it, as a MLA, his mind was always be positive. तो केन्नाच म्हणनासलो तुझे काम जावचें ना म्हणून. तो सदांच म्हणटालो शुक्रारा दीस आपल्याक उगडास कर हो यो तूं, नाल्यार परत म्हणटालो ब्रेस्तारा दीस यो, आणि त्या ब्रेस्तारा दीस जो तर काम जायना जाल्यार परत फुडलो शुक्रारा दीस यो म्हणटालो. म्हणजे 8 दिसां नंतर तो जर कोण तापला जाल्यार तेका थंड करपाचो हो एक उपाय. असले व्यक्तिमत्व जे आमी आयज उगडास करता त्याच्या जल्माच्या दिसा करूंक जाय. ह्या मनशाचो थिंकिंग तेजे फॉरवर्ड आसलें. अटल सेतू तेणे पयलीं बांदलो, काम सुरवात केलें. मनोहर भाई पर्रीकर आमचो गांवचो सुपुत्र आणि गोयच्या दरेक युवाक
एक इन्स्पिरेशन आमी ताचे कितलेशेच काणयो आनी लेजंड्स आयकत येयल्ले आसा. एक बारीकसो घटणूक मनान येता. तो जेन्ना IITन शिकतालो, IIT मुंबय, तेन्ना ताजे जे कलीग जावन आशिल्ले आनी स्टाफ, एक बारीकसो प्रोग्राम IIT मुंबयन घडोवन हाडलेलो. आनी लंच ब्रेक जेन्ना पडटालो पळय तेन्ना सगळे जाण मेशान वांगडा येवन जेवणाक बसताले. आनी ह्या वेळार सगळ्यांक सोडून तो सेक्युरिटी गार्ड जो जावन आसा, जो IIT मुंबयचो सेक्युरिटी गार्ड जावन आसा, तेज्या वांगडा बोल्लो लंच ब्रेकाक. आनी गेल्या वर्सा जेन्ना ताका श्रद्धांजली दिवपाक आनी मान दिवपा खातीर एक मेमोरियल सर्वीस IIT मुंबयन ऑर्गनायज केल्लो, तेन्ना होच सेक्युरिटी गार्ड मान बागोवन